कसो येतलो हातीचें अशें डिटेलिंग हें जें आसा न्हय तें सिंका कडेन दवरपाचें प्रेस करून परत आसलें तशें तेजें कवर टेंटेड रिटर्न करून कमेंट करून सांगा एक्चुली म्हाका दुपट्टा तर हेची बरी पळोवंक शकता तुमी ना कारण हे आसा ते बाथरुमाचो आसा आनी हो आसा तो वॉश बेसिना कडेन हांगसर तुमी पळोवंक शकता कितें तें. सो कर्टन हुक ऑर्डर केला पळयात तशेंच आसा हें पळयात पळोवंक शकता तुमी कळ्ळें आसतलें अशी डिजायन आसा तेका चॅक करूंक ना जें म्हाका चॅक करपाक जाय. So hey guys, welcome back to my new blog. कशी आसा सगळी तुम्ही? I hope so तुम्ही सगळे बरे आसतले आनी सगळे बरे आसपाक जाय. आमी बीन बरी आसा. सो आयज परत एकदां हांव शॉपिंग हॉल घेवन येयल्लें आसा. तोय बीन सेकंड पार्ट म्हणटा तसो फर्स्ट पार्ट तर तुमी पयलोच आसतलो. आनी सद्या म्हजी शॉपिंग जी आसा ती जोरान जोरान चालू आसा. भरपूरशे आयटम हांवें ऑर्डर केल्ले आसा आनी त्याच बरोबर तुमचे बरोबर शेअर करपाक सुद्दां म्हाका खूब मजा येता कारण तुमी सुद्दां बरे बरे कमेंट करतात आनी म्हाजी शॉपिंग जी आसा ती पळोवपाक खूब एक्सायटेड आसता. सो हो जो आसा तो सेकंड पार्ट आसा. हांवें तुमकां ऑलरेडी सांगलेलें की पार्ट 1 आनी पार्ट 2 आसतलो म्हणून आनी त्याच बरोबर तुमी पार्ट 1 पळोवन एन्जॉय केलो आसतलो. सो म्हणटा तशें आतां थोडी फारशी शॉपिंग जी आसा ती आयच्या व्हिडियोन हांव तुमचे बरोबर शेअर करतलें. आनी भरपूरश्यो ऑर्डरी सद्या रिसीव जाल्ले आसा म्हाका आनी प्लस आनीकूय ऑर्डरी म्हाज्यो येवपाच्यो आसा ते ना हांव मागीर तुमचे बरोबर शेअर करतलें. सद्या पार्ट 1 आनी पार्ट 2 जो आसा तो तुमी एन्जॉय करा आनी तेज्या मागीर बाकीचे जे ऑर्डरी येतले ते एकाच व्हिडियोन मागीर सुशेगाद अशें जेन्ना हांव घरान शिफ्ट जातलें तेन्ना शेअर करतलें कारण आतां गडबडीन अशे ऑर्डरी प्रॉपर ओपन बीन करूंक गावना. बट हांव तरी बट टायम काडून न्हय ऑर्डरी ओपन करता कारण एक एक्सायटमेंट लेवल म्हजी इतली हाय आसता की केन्ना ऑर्डर रिसीव जाता आनी केन्ना ती फोडटा अशें जाता. सो आयज एग्जॅक्ट कितले ऑर्डरी आसा ते हांव तुमकां सांगूंक शकना. हांवें तशें कावंट करूंक ना जशें की काल हांवें तुमकां सांगलेलें 100 ऑर्डरी दाखोवपाचे आसा. आयज एग्जॅक्ट कावंट करूंक ना. आतां थोडे ऑर्डरी जे आसा ते एग्जॅक्ट हांवें ओपन सुद्दां करूंक ना म्हणटा तशें थोडे ओपन केल्ले आसा थोडे करूंक ना आनी मिक्स आसा सगळे. तेतून म्हजो ड्रेस सुद्दां रिसीव जाल्लो आसा जो हांवें तुमकां सांगलेलो की 2 ड्रेस ऑर्डर केले आनी सेकंड ड्रेस जो आसा तो म्हाका रिसीव जाल्लो आसा. सो अशें आसा. तर चला एक एक करून आतां ऑर्डरी पळोवपाक स्टार्ट करया. आनी जशें की हांव तुमकां लिंक दिताच डिस्क्रिप्शन बॉक्सान ते तुमी मागीर चॅक करा. सायड बाय सायड फोटो आनी तेजो प्रायस जो आसा तो मागीर मेन्शन करतले. ओके, सो सगळ्यान पयलीं धाकटी क्यूट अशी ऑर्डर जी आसा ती पळोवया. एग्जॅक्ट हांवें ओपन करूंक ना बट म्हाका थोडी फारशी आयडिया आसा एग्जॅक्ट कितें येयलां आसतलें बट हालता कितें तरी आवाज येता. सो 2 आसा. हांवें 2 ऑर्डर केल्ले. आतां एग्जॅक्ट कितें आसा तें प्रॉपर खबर ना बट थोडीशी आयडिया लागली म्हाका. सो ओपन करया, एक ओपन करया आनी पळोवया. सो एक्चुली व्हिडिओ करतना हांव न्हय कातर घेवन बसपाक जाय आसलें, कातर घेवन बसोंक ना. सो तरी बट आसूं, आतां हरशीं म्हणून फोडुकूच जाय तें कितें म्हणटा बरोबर ना. सो 2 तरी कितें करपाचें आसा. हां, ओपन जालें डायरेक्ट. बरें ना जाल्यार रिटर्न करपाक जाय म्हाका. सो हे आसा तें म्हटलें हँड वॉश बॉटल हें पळय कंटेनर. सो हांवें क्यूट अशें हँड वॉश बॉटल जें आसा तें ऑर्डर केल्लें आनी 2 ऑर्डर केल्ले. म्हटल्यार म्हाका एक वॉश बेसिना कडेन दवरूंक गावतलो आनी सेकंड मे बी सिंक आसा थंय दवरूंक गावतलो ऑर बाथरुमान दवरूंक गावतलो. तेका लागून 2 ऑर्डर केल्ले आनी हेजो प्रायस सुद्दां इतलो कमी आसा तेका लागून हांवें डायरेक्ट 2 ऑर्डर केले आनी सिंपल अशेंच ऑर्डर केलें. हेज्या पयलीं जें आतां हांव यूज करता तें ऑनलायनूच आसा, बरे तरेन येयल्लें आसा. सो आतां हें पळोवया. क्यूट आसा पळय व्हायट कलर. सो हें पळय व्हायट कलर आसा, प्रॉपर व्हायट आनी कितें म्हणटात ते ट्रान्सपरंट आसा. सो तुमी कसले हँड वॉश घालतले ते तुमकां हांगसर दिसतले. सो अशें आसा. सो अशेंय बीन तुमकां दाखयता. हें पळय अशें काडपाचें आनी जाय जाल्यार सिंपल अशी बॉटल यूज करपाची आनी जर तुमकां फॅन्सी यूज करपाचें आसा जाल्यार अशे तरेन हें प्रेस करून परत आसलें तशें तेजें कवर तुमी एडजस्ट करून परत आसली तशें अशे तरेन बॉटल करूं शकता. ही पळयात अशे तरेन आसा. सो हें आनी हें करिना आतां हँड वॉश ना भितर तें म्हाका घालपाक जाय एक्स्ट्रा म्हणटा तशें. सो अशें आसा आनी हो तेजो पंप. सो अशें हांवें 2 ऑर्डर केल्ले आनी 2ूय म्हाका रिसीव जाल्ले आसा. वांगडाच एक्चुली कॉम्बो आसा हो. ओके, आनी 2ूय व्हायटूच आसा. सो हो आनी फोडिना सो एकूच फोडून दाखयता. सो दोनूय व्हायट आसा. सो ही जाली म्हाजी फर्स्ट ऑर्डर, क्यूट अशी म्हणू शकता. सेकंड ऑर्डर जी आसा ती ऑलरेडी हांवें ओपन केली, म्हटल्यार आयजूच म्हाका रिसीव जाल्ली आनी सोमतीच हांवें ओपन करूनय पयली कितें आसा तें. सो हे पळय ही आसा ती सेकंड ऑर्डर. आतां तुमी चिंतता आसतली हें आनी कितें विचित्र सुप्रियान ऑर्डर केलें काय म्हणून. तर एक्चुली हें जें आसा न्हय तें सिंका कडेन दवरपाचें. सो आमी आयदनां बीन धुता पळय थंय दवरपाचें. हें म्हटल्यार सोप बीन आसता, मागीर तो स्पंज बीन आसता तो हेचेर दवरपाचो, मागीर उदक जें आसा तें हांगसर होल दिल्लो आसा आपुणूच हें जाता. सो अशे तरेन हें एक आसा. एग्जॅक्ट आतां म्हाका यूज जातलें की ना तें खबर ना. आनी हांगसर हें आसा म्हटल्यार ग्रेनायटाक बीन तुमी अशें लावं शकता. सो तें स्टीक जातलें दिसता अशें म्हाका दिसता. सो तेकाच लागून दिलां आसतलें म्हणजे स्टीक जावन उरपाक जाय म्हणून. सो हें पळयात एक्चुली युजफूल आसा अशें म्हाका दिसता, कारण सोप बीन दवरता न्हय आमी, मागीर तें डायरेक्ट दवरलें न्हय काय मागीर तें अशें बुळबुळीत जाता. तेका लागून म्हाका कितें तरी अशें जाय आसलें स्टँड टायप बीन, तेका लागून हें हांवें ऑर्डर केलें. खबर ना म्हाका एग्जॅक्ट त्या टायमार कितें तकलेन चल्लें आनी कितें ऑर्डर केलें तें म्हाका खबर ना, बट अशे तरेन आसा हें. आनी हें अरावंड 98 रुपीज समथींग कितें तरी आसा. सो हें आसा तें जें तुमी सोप स्पॉन्ज जें कितें जाय तें दवरूं शकता. सो अशें एक आसा आनी ग्रीन कलरान हांवें ऑर्डर केल्लें. सो पळोवंक शकता तुमी. सो ही जाली म्हजी सेकंड ऑर्डर. तेज्या मागीर ऑर्डर जी आसा ती म्हटल्यार परत आसली तशी म्हाका रिसीव जाल्या ती म्हटल्यार ही बॅगां. ही बॅगां हांवें ऑर्डर केल्ली, थँक्यूची बॅगां आसा ही. सो हेजो न्हय कॉम्बो 4 ऑर्डर केल्ले, एका पॅकेटान 15 येतात ही. सो हांवें 4 ऑर्डर केल्ली, I think so 4-5 अशें कितें तरी ऑर्डर केल्या. सो ही म्हाका परत आसली तशी रिसीव जाल्ली आसा. आनी मेन म्हटल्यार न्हय ओपन करून दाखयता तुमकां. एक्चुली मिशोचेर हांव चड शॉपिंग करिना, कारण मिशोची म्हाका कांयच आयडिया ना कशें कितें क्वॉलिटी आसता कितें. तुमकां जर कितें आयडिया आसा मिशोची जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगा, कारण हांव मिशोचेर तशें कांयच ऑर्डर करिना. बट संजय म्हाका म्हणपाक लागलो की तूं ऑर्डर करून पळय, मे बी तुका क्वॉलिटी लायक जावं शकता. सो तेका लागून ही बॅगां हांवें ऑर्डर केल्ली. ही बॅग अशी आसा आनी क्वॉलिटी आसा ओके ओके म्हणू शकता, बट हेवी तशें कांय घालूंक गावचें ना. सो अशे तरेन थँक्यूची बॅगां हांवें ऑर्डर केल्ली. 4 पॅकेटां 4-5 पॅकेटां ऑर्डर केल्या, तितूंतली म्हाका 3 रिसीव जाल्ली आसा. सो ही बॅग thank you. सो कळ्ळें आसतलें अशी डिजायन आसा तेका ही बॅग. सो अशे तरेन ही आसा, चड हेवी कांय घालूंक गावचें ना, पण ओके ओके आसा. सो ही हांवें 4 ऑर्डर केल्या, म्हटल्यार 5 ऑर्डर केल्या, जी म्हाका 3 रिसीव जाल्ली आसा. सो ही जाली आमची थर्ड ऑर्डर. तेज्या मागीर ऑर्डर जी आसा ती म्हटल्यार ही पळय, तेज्या मागीर ऑर्डर जी आसा ती म्हटल्यार ही टेंटेड ही पळय. सो वॉलपेपर हांवें ऑर्डर केल्ले, म्हटल्यार जशें की हांवें तुमकां ऑलरेडी सांगलेलें की म्हाका आलमारीक कितें तरी जुगाड करूंक जाय, कारण भरपूर वर्सां जालीं आमच्या आलमारीक, 28 वर्सां कितें तरी जालीं, हय 28 वर्सां अशी म्हणटाली मम्मी, 28 वर्सां जालीं. सो तेका लागून म्हाका कलर बीन करपाक जाय आसलो, बट आतां शिफ्टिंगेचो इतलो बोवाळ आसा की म्हाका कलर बीन करूंक गावना, खंयचे दीस उरले ना आनी पॉसिबल जायना जालें. कलर बीन हांवें हाडून दवरलेलो बट टायम ना म्हजे कडेन तितलो. सो मागीर हांवें चिंतलें की फटाफट जर कितें जावपाक जाय जाल्यार म्हाका एक वॉलपेपर ऑप्शन आसा म्हटलें जो हांव इजिली तेका मारूंक शकता. तेका लागून अशे तरेन हो वॉलपेपर हांवें ऑर्डर केला. हांगसर तुमी पळोवंक शकता असो कलर आसा हेजो, गोल्डन एंड पिंक कलरान, कलर कॉम्बिनेशन प्रॉपर पळोवंक शकता. म्हटल्यार वॉलपेपर जो आसा तेजो कसो कलर आसा तो गोल्डनान आसा आनी अशे तरेन तेजी प्रिंट आसा हो पळयात. आनी हांगसर 2 रोल आसा, एग्जॅक्ट एका रोलान कितलो येता तो म्हाका खबर ना, बट हांगसर 2 आसा आनी तेजो कलर सुद्दां तुमकां कळ्ळो आसतलो कशे तरेन आसा. हो पळयात अशे तरेन कलर आसा तेजो, म्हटल्यार पिंकान आनी गोल्डन हेजेर प्रिंट दिल्ली आसा ही पळयात. आनी हो जो आसा न्हय तो स्टीक करपाक गावता, एका फाटसून न्हय अशें गम अशें आसता जे आमी इजिली कित्याकूय स्टीक करूं शकता. 2 ऑर्डर केले, हेजो प्रायस सकयल मेन्शन करता सो तुमकां कळटलें. आनी क्वॉलिटी आतां कशें कितें आसा ती यूज करतनाच कळटलें. सो यूज करतना तुमकां हांव दाखयतलें कशें आसा कितें आसा तें. आनी दोनूय सेम ऑर्डर केले आलमारीक लागुनूच, कारण कमी पडपाक जायना म्हणून हांवें हांगसर 2 वांगडाच ऑर्डर केले, बट सेपरेट सेपरेट येयला, हे कॉम्बो असो ना, सेपरेट सेपरेट आसा. सो अशें 2 ऑर्डर केले. सो ही एक ऑर्डर जाली आमची. तेज्या मागीर तुमकां ड्रेस दाखयता. जो ऑलरेडी हांवें तुमकां सांगलेलो आनी हो जो ड्रेस आसा तो व्हायटानूच आसा. सो हांवें न्हय ड्रेस व्हायटानूच ऑर्डर केले. एक्चुली म्हाका खबर ना कितें लॉजीक आसलें हेज्या फाटल्यान की व्हायटूच ड्रेस हांवें ऑर्डर केले, बट खबर ना म्हाका. फर्स्ट टायम अशें जालें की हांवें ड्रेस ऑर्डर केले ऑनलायन आनी ते बरे तरेन म्हाका आवडूंक ना, कलरूय म्हण, आनी हांवें खंयच्या खंय ड्रेस ऑर्डर केले. एक्चुली कलेक्शन म्हजें खूब बरें आसता ड्रेसाचें, बट म्हाका खबर ना ह्या फावट कशें चुकलें तें. ड्रेस एक्चुली हो बरो आसा बट म्हाका लायक जावंक ना. हो पळय, सो हो एक ड्रेस आसा जो ओके ही फ्रंट सायड आसा तेजी, ही पळय ही फ्रंट सायड आसा तेजी पळोवंक शकता. आनी हातीक हांगसर न्हय अशें वर्क केल्लो आसा हो पळय. सो हातीचो एक्चुली बरो दिसता, मातसो फोकस जातलो. हातीचें अशें डिटेलिंग काम केल्लें आसा. बाकी हो पळय आनी पॉम लायिल्लें आसा तेका ब्लूवान, ब्लू हें आसा हें पळय. आनी तेच्या मागीर अशा तरेन नेकाक सुद्दां पॉम लायिल्लें आसा हो पळय. एक्चुली कॅमेराचेर खूब बरो दिसता हो ड्रेस हो पळय. असो आसा एक म्हटल्यार सिल्की अशे ड्रेस येता पळय त्या टायपचे आसा, तेका लागून म्हाका चड लायक जावंक ना. एक्चुली हांवें चिंतलेलो हो कॉटनान आसतलो, बट कॉटनान ना, एक ती पॉलिस्टर बीन येता पळय त्या टायपचो. सो दोनूय हातीक अशी डिजायन दिल्ली आसा पळोवंक शकता तुमी. सो सेम आसा. आनी बाकी हो ड्रेस जो आसा तो लॉंग आसा, अनारकली ड्रेस आसा, फूल लॉंग आसा हें पळय, खूब लॉंग आसा. सो अशे तरेन हो ड्रेस आसा आनी हें पळय भरपूर लॉंग आसा. एक्चुली म्हाका अनारकलीच जाय आसलो बट जाय तसो मेळोंक ना म्हाका. तेच्या मागीर तेची ही पॅन्ट आसा जी व्हायटान येयल्या. सो ही पळय रब्बर आसा आनी अशे तरेन ही पॅन्ट आसा. आनी तेच बरोबर ह्या पॅन्टीक सुद्दां नो पॉकेट दिवंक हें पळय. सो अशे तरेन ही पॅन्ट आसा. तेच्या मागीर तेजी दुपट्टा आसा, दुपट्टा हांवें चेक करूंक नासली. सो थोडीं जाणां पयलीं दुपट्टा चेक करतात, बट म्हाजें सेपरेट आसा. हांव पयलीं कुर्ता ट्राय करता जो कसो आसा तें बीन पळयता. सो ही पळय ही दुपट्टा आसा हेजी. सो अशा तरेन दुपट्टा सो ओपन करून पळोवया. बरी आसा एक्चुली दुपट्टा. म्हाका खबर ना हो ड्रेस हांव दवरूं की रिटर्न करूं, कमेंट करून सांगा एक्चुली म्हाका. दुपट्टा तर हेजी बरी आसा न्हय, पळय अशा तरेन फूल डिजायन आसा आनी पळोवंक शकता तुमी अशी हेजी दुपट्टा आसा. सो कशी आसा कमेंट करून सांगात म्हाका, दवरूं की रिटर्न करूं, कन्फ्यूज आसा एक्चुली हांव. हो पळय सो अशा तरेन न्हय हेजी दुपट्टा आसा. एक्चुली दुपट्टा खूब बरी आसा. अशा तरेन ताका डिजायन आसा आनी हांगसर अशे तरेन फुलां फुलां केल्ली. सो कळ्ळें आसतलें तुमकां कशी आहा. बट ड्रेस जो आसा न्हय तो पॉलिस्टर टायप आसा, तेका लागून म्हाका हो नाका आसलो. सो हो एक ड्रेस जालो जेची प्रायस 1600 रुपया कितें तरी आसा आनी प्रायस वायज म्हाका तो लायक जावंक ना, तेका लागून हांवें अशें चिंतलें की रिटर्नाक घालतलें म्हणून. सो हो एक जालो. तेच्या मागीर म्हणटा तशी ही एक ऑर्डर आसा, ही हेवी आसा. ही पळय ही एक ऑर्डर आसा जी आतां म्हणटा तशी तुमकां हांगसर दाखयता, बट एक्चुली he join केल्या उपरांतूच कळटली, कारण अशें कांय कळपाचें ना कितें आसा एग्जॅक्ट. तर हो ना एक स्टँड आसा, सो दाखयता तुमकां. सो अशें न्हय तेचे पार्ट्स दिल्ले आसा, हें पळय ओपन करूनय दाखयता तुमकां. सो हे पळयात अशें न्हय हेजे पार्ट्स आसा, स्टीलचे पार्ट्स आसा. हे हांगसर तुमी पळोवंक शकता. हो एक पार्ट्स जालो, तेच्या मागीर एक ग्लास दिला. सो हो न्हय हांवें ऑर्डर केला बाथरुमाक लागून, म्हटल्यार बाथरुमान भरपूरशें सामान आसता न्हय ते दवरपाक लागून. सो हो पळयात हांगसर म्हणटा तशें तुमी इजिली म्हणटा तशें हें बीन दवरूं शकता, कितें म्हणटा तशें कितें अशें दवरूं शकता. आतां फिनेल आसता, मागीर लायझॉल आसता, भरपूरशे बाथरुमान कितें कितें डेटॉल बीन कितें कितें आसता ते इजिली हांगसर तुमी दवरूं शकता. आनी हांगसर तुमकां जाल्यार ब्रश बीन घालूं शकता. सो अशें हें न्हय भरपूर अशे पार्ट आहा. हांगसर फोटवार तुमकां कळटा आसतलें एग्जॅक्ट हो कसो कितें स्टँड आसा तो आनी तो भिंतीक लावपाचो असो म्हटल्यार हे करपाचो. सो अशे तरेन आसा. सो बाकीचे हांवें काडूंक ना, भरपूरशे पार्ट्स आसा तेका जे म्हाका आतां जॉईन करून घेवपाक जाय. सो अशे तरेन हे पार्ट्स आसा जे म्हाका प्रॉपर जॉईन करून घेवपाक जाय. आतां ते केन्ना करून घेता ते पळोवया. सो अशें आसा हें, ही एक ऑर्डर आसा आनी तेका प्लस हांगसर स्क्रू बीन दिल्ले आसा. सो प्रायस मेन्शन करता, तुमकां जाय जाल्यार तुमी ऑर्डर करूं शकता. सो हें तुमकां कळ्ळें आसतलें. तेज्या मागीर एक ऑर्डर आसा जी तुमी लास्ट व्हिडियोन सुद्दां पयली आसतली. सो तीच आनी एक ऑर्डर म्हाका रिसीव जाल्या, सेम म्हणटा तशें, बट हें मातशें भरपूर आसा, तें मातशें कमी आसलें. सो हे पळय आयडिया लागली आसतली तुमकां कितें तें. सो कर्टन हूक सेम पॅटर्नान हांवें ही ऑर्डर केल्या, म्हटल्यार जशें तुमी लास्ट व्हिडियोन पळयलें तशेंच आसा, बट हांवें हें प्रॉपर ओपन करूंक ना. सो सेम आसा हें पळय, कळ्ळें आसतलें तुमकां, डिटेल्सान दाखोवपाची गरज ना. जर कोणी लास्ट व्हिडिओ पयलो आसत पार्ट 1 जाल्यार तेका सारकें कळटलें, जर पळोवंक ना जाल्यार मातशें प्रॉब्लम जातलें. सो हो कर्टन हूक आसा. सो डिटेल्सान आनी दाखयना तुमकां, ऑलरेडी तुमी पळयला. सो इन शॉर्ट अशें दाखयता. सो हे पळयात हे कर्टन हूक आसा जे हांवें ऑर्डर केल्या गोल्डन कलरान. तेजो प्रायस मातसो हाय आसा, हेजो सुद्दां हाय आसा आनी तेजो सुद्दां हाय आसलो. आनी हे पायपांक बीन लांगवता, हे पळयात हे जे सायडीक आसता पळय पायपांक ते अशें आसा. सो हो न्हय I think so पांचाचो कितें तरी सेट आसा, I think so, म्हाका एग्जॅक्ट खबर ना आतां. 5आचो कितें तरी सेट आसा आनी तो एग्जॅक्ट 2आचो सेट आसा. सो 2 दारांक जातलो आनी हो म्हणटा तशें एटलिस्ट 4 दारांक बीन जाय. हय 4 दारांक बीन अशें जाय, कारण 5आचो सेट आसा, एक खंय तरी कमी हे जाता तो. सो अशें आसा. सो ही एक ऑर्डर आसा जी लास्ट व्हिडियोनूय तुमी पयली आसतली आनी ह्या व्हिडियोनूय पयली आसतली. तेजो प्रायजूय मातसो हाय आसा. ते मागीर हांवें हांगसर कंटेनर ऑर्डर केल्या. सो लास्ट व्हिडियोन सुद्दां तुमी कंटेनर पयले आसतले. ही ऑर्डर जी आसा ती ऑलरेडी हांवें ओपन केले, बट डिटेल्सान चॅक करूंक ना, जी आतां हांव पळयतलें कशें कितें आसा तें, कारण न्हय सद्या ऑर्डरी येताच खरें, बट बारीकान अशें बसतलें आनी तें ओपन करतलें, बरे तरेन चॅक करतलें, हो टायम ना सद्या म्हज्या कडेन. तेका लागून वयल्या वयर हांव चॅक करता आनी तशें आसलें तशें दवरता. सो ही आसा ती ऑर्डर, हांगसर तुमी पळोवंक शकता. सो बऱ्या तरेन पॅकिंग येयली हेजी आनी ही सुद्दां ऑर्डर संजूगेरूच येयल्ली. सो चडशे ऑर्डरी संजूगेरूच येयल्यात. ओपन करूया आतां. हें म्हाका धुवपाक जाय आनी मागीर ग्रॉसरी स्टोर करून दवरपाक जाय. हें हांवें ग्रॉसरी दवरपाक घेतलेलें आसा, म्हटल्यार ऑलरेडी म्हाज्या कडेन आसात, बट तें हांव आतां उडयतलें, कारण तेजी प्रिंट बीन गेल्ली आसा, तेका 2-3 वर्सां जालीं. सो तें हांव उडयतलें आनी तें चेंज करतलें. हें पळय आनी कलर हांवें होच सिलेक्ट केला. आनी बारीक जर पळयत न्हय जाल्यार लक्कीली म्हजे कलर खंय ना खंय मॅच जाता. लास्ट जर तुमी व्हिडिओ पयला आसत न्हय पार्ट 1 जाल्यार तेतून असलेच कंटेनर हांवें दाखयल्ले आनी लक्कीली तेजो पॅटर्न सुद्दां असोच आसा आनी तेजें धाकण जें आसा तें ह्याच कलरचें आसा, ह्याच पॅटर्न वायज आसा, म्हटल्यार असो जाल्लो आसा. सो हे पळय हो कंटेनर असो आसा, ट्रान्सपरंट प्लस तेका हांगसर अशी फ्लावराची प्रिंट दिल्ली आसा, पळोवंक शकता तुमी. आनी ट्रान्सपरंट प्लस प्रिंट आसा तेका, हे पळयात अशे तरेन आसा. आनी हे पळयात कलर कळ्ळो आसतलो तुमकां, अशे तरेन आसा, प्रॉपर म्हणटा तशें स्ट्रॉंग आसा, हेजें प्लास्टीक म्हणटा तशें, तितलें कितें हें ना, बरे तरेन यूज करूं शकता आमी. सो हे पळय अशें न्हय हांवें 12चो सेट ऑर्डर केला, I think so, हय 12चो सेट ऑर्डर केला हांवें. ते 12 आसले, हे 12 आसा. सो अशे तरेन हे लावंक शकता आमी. हे पळय जे म्हाका धुवन बीन आतां कंटेनर यूज करपाक घेवपाक जाय जेन्ना आमी थंय शिफ्ट जातली तेन्ना. सो हे पळय सो अशे तरेन हो कंटेनर आसा आनी अशे तरेन धाकण आसा, म्हटल्यार कितेंय तुमी घालीत न्हय, स्टोर करीत न्हय जाल्यार इजिली म्हणटा तशें कळटलें तुमकां म्हटल्यार कितें घातलां तें. सो अशे तरेन हें आसा, पळोवंक शकता तुमी. बरें आसा न्हय म्हणटा तशें हें चॅक करूंक ना जें म्हाका चॅक करपाक जाय. आनी एक ऑर्डर आसा सो ती पळोवन घेवया आतां आमी. तेज्या उपरांत न्हय एक लास्ट अशी ऑर्डर उरल्या ती आमी आतां पळोवन घेवया. सो ती मातशीशी सेम आसा म्हटल्यार न्हय हांवें बाथरुमान जशें ऑर्डर केला स्टँड त्या टायपचोच न्हय एक ऑर्डर केला. सो दाखयता तुमकां. आनी हेजी पॅकेजींग खरीच बरी आसा, ही पळयात पळोवंक शकता तुमी. भायल्यान न्हय बरें अशें स्ट्रॉंग अशें बॉक्स दिल्लें आसा आनी तेच बरोबर भितरल्यान अशी तेजी पॅकिंग आसा. आनी सेम आसा म्हटल्यार जशें हांवें बाथरुमान ऑर्डर केला पळयात तशेंच आसा. हें पळयात पळोवंक शकता तुमी. हांगसर हेकाय बीन एक ग्लास आसा. हेज्या पयलीं बीन न्हय हांवें एक ऑर्डर केल्लें म्हटल्यार जेन्ना आमच्या घरा कडेन जेन्ना पयलीं आमचें जुनें घर आसलें पळयात तेन्ना हांवें वॉश बेसिना कडेन एक अशेंच ऑर्डर केल्लें. तितून अशें ब्रश बीन घालपाक गावताले, मागीर आनी कितें तुमकां कॉलगेट बीन दवरपाक जाय जाल्यार तशें मेळटालें. सो तशेंच म्हणटा तशें हांगसर हांवें एक ऑर्डर केला. हितून मातशे अशे चेंजीस आसा ते म्हटल्यार हांगसर तुमी हँग करूं शकता कितें सपोज तुमकां नॅपकीन बीन दवरपाक जाय अशें टावेल बीन जाल्यार अशे तरेन दवरूं शकता. आनी प्लस हांगसर म्हणटा तशें तुमी ब्रश बीन घालूं शकता, हांगसरूय घालपाक ऑप्शन दिल्लें आसा. सो अशे तरेन आसा. आनी प्लस म्हणटा तशें हांगसर तुमी कितें शॅम्पू म्हण फेस वॉश या कितेंय आसा कॉलगेट बीन अशे तरेन दवरूं शकता. सो हे एक आसा स्टीलचें पळोवंक शकता तुमी. सो अशे तरेन सद्या आसा तें जें म्हाका आतां म्हणटा तशें सगळें फिटींग करून घेवंक जाय. सो कळ्ळें आसतलें तुमकां. सेम आसा दोनूय पळोवंक शकता तुमी. हें पळयात मातशें सेमूच आसा पण हांगसर एका ऑप्शन दिला सोप बीन दवरूं शकता आमी. एका तशें ऑप्शन ना कारण हे आसा ते बाथरुमाचो आसा आनी हो आसा तो वॉश बेसिना कडलो आसा. बट दोनूय मातशें सेमूच हांगा पळयात. सो अशे तरेन हे हांवें दोन ऑर्डर केले म्हणजे बरे तरेन अरेंज करून गावता सगळें सामान. सो अशी थोडी फारशी म्हजी शॉपिंग आसा जी तुमी सद्या पळयताच म्हणटा तशें पार्ट 1 पळयला, आतां पार्ट 2 जालो. आनी बाकीची जी शॉपिंग आसा ती मागीर हांव तुमचे बरोबर शेअर करतलें, सद्या करचें ना कारण खुबशे अशे बोवाळ आसा सद्या कामाचो म्हणटा तसो शिफ्टींग आसा मेन मेन तेका लागून. सो जशें मागीर म्हणटा तशें ऑर्डरी म्हाका रिसीव जातले ते मागीर तुमकां जशें सगळें अरेंज जालें प्रॉपर सगळे गोश्टी जाले काय हांव ते तुमचे बरोबर मागीर शेअर करतलें. आतां हे जितले बी तुमी प्रॉडक्ट पळयला जितले बी ऑर्डर पळयला हेजे लिंक चॅक करा तुमी डिस्क्रिप्शन बॉक्सान ऑलरेडी दिल्ले आसतले हांवें तर. आनी तुमकां जाल्यार तुमी ऑर्डर करूं शकता कारण सद्या ऑफरी खूब चालू आसा तेका लागून म्हाका खूब युजफूल जालें. मेन म्हटल्यार आमचो शिफ्टिंगेचो टायम तेन्नाच जालो आनी ऑफरी सुद्दां तेन्नाच स्टार्ट जाले तेका लागून हे गोश्टी म्हाका सद्या ऑर्डर करपाक खूब बरें जालें. नाल्यार कशें जाता जाणा ऑफरी तुमकां इजिली मेळना तेका लागून म्हाका बरे तरेन ऑफरी गावले आनी हे सगळे गोश्टी हांवें बरे तरेन तेच चान्स घेवन त्याच टायमार ऑर्डर केले. सो गायज चला तर ही म्हाजी सगळी शॉपिंग तुमी एन्जॉय केलीच आसतली आनी सायड बाय सायड हांवें सुद्दां तुमचे बरोबर शेअर करून एन्जॉय केली कारण म्हाका खूब एक्सायटमेंट आसता तुमचे बरोबर हे गोश्टी शेअर करपाक. जशें ऑर्डर येयलें न्हय काय म्हाका अशें जाता केन्ना तुमचे बरोबर शेअर करूंक जाता केन्ना गावता अशें जाता. सो ही थोडी फारशी शॉपिंग आसली आनी तेच बरोबर म्हणटा तशी शॉपिंग अजून काबार जावना, शॉपिंग चालूच आसा. ओके सो चला तर आयचो व्हिडिओ हांगसरूच एंड करया. आनी जर तुमी पार्ट 1 पळोवंक ना जाल्यार पार्ट 1 मुद्दाम वचोन पळया. सो तेतून सुद्दां खुबशी शॉपिंग हांवें शेअर केल्ली आसा. ओके आनी जर तुमी पार्ट 2 पळोवंक ना जाल्यार पार्ट 2 प्रॉपर पळोवन घेया म्हणजे तुमकां कळटलें. पार्ट 1 पळयलो आनी अर्दो 2 पळयलो जाल्यार तें कळचें ना. ओके सो गायज चला तर आयचो व्हिडिओ हांगसरूच एंड करया. I hope so तुमकां आयचो व्हिडिओ आवडलो आसतलो. व्हिडिओ आवडलो आसत जाल्यार लायक शेअर सबस्क्रायब करूंक विसरूं नाका. परत एकदां म्हळ्यार एका नवीन व्हिडियोन ते आमचो देव बरें करून आनी कमेंट करून मुद्दाम सांगा म्हाका की शॉपिंग ब्लॉग तुमकां सद्या लायक जाता की ना ते. अशेंच व्हिडिओ पळोवपाक जाय शॉपिंग रिलेटेड जाल्यार ते बीन कमेंट करून सांगा. सो चला तर बाय बाय.